तें ताका फुडले उदरगतीक बरें जातलें आनी बाकी सगळीं जी शिक्षणाची जबाबदारी आसा तेगेली पावलो पावली ताका उच्च शिक्षीत करपाचो तें हांव सगळे परेन सर्वतोपरी सरांचे मदतीन सगळे आमी करतले आनी हांव सदींच आसतलो फक्त ताका वेवस्थीत वेळेर अभ्यास करपाक शिकोवपाचें जें बाकीचें मार्गदर्शन आसा एज अ पालक म्हणून तुमी ताका करपाचें आनी ताका खंयचेच अशें वायट संगती